गेल्या 2 दिसां पयलीं हांगासर आमी एक न्यूज केल्लो की जो लायटीचो खांबो जे एक्सिडंट जाल्लो हांगा आनी एक्सिडंटान फोर व्हिलर हाडून लायटीच्या त्या खांबो आहा तेचेर मारलेले आनी तो खांबो डॅमेज जाल्लो आनी तो लॉय लोंबकायटालो आनी अर्दो रस्त्याचेर आसलो आनी तो डेंजर स्थितीन आसलो की थंयसर जे वल्त आसा फुडल्यान पयलू डीएमसी आनी त्यो आग्नेल इस्पितळा थंयसर येता आसतना ते कळना ते थंय येवन परतून एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसली आनी आमी न्यूज केल्लो की तो डेंजर आसा, तो हांगासरल्यान काडचो म्हणून स्टुडंटान. त्या उपरांत काल तेंच्यांनी कन्सर्न डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी तो खांबो आसलो तो काडलो हांगासर लोमतालो तो आनी जो अर्दो रस्त्याचेर आसलो तो काडून सायडीक उडयलो आनी सद्या रस्तो क्लियर केला. कित्याक त्या खातीर ते आमचे न्यूज आमी केल्या उपरांत तेंच्यांनी तो क्लियर केलो म्हूण आमी स्टुडंटाच्या वतीन तांकां धन्यवादूय म्हणटा. आस्कोवच्यान हांव श्याम सुंदर फडते बरोबर सौरभ शिरोडकार, आस्कोव. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.